Act 2 in Goa news. Over 100 members of scheduled tribe community from Khandepar, led by Panch member Abhijit Kavde, addressed a press conference condemning the brutal assault on Rama Kankonkar in Karansalim on September 18. The community strongly demanded the arrest of mastermind behind the attack. सगळ्यांक खबर आसा की 4 दिसा पयलू आमचो एसटी कम्युनिटीचो भाव बाब रामा काणकोण हेजेर प्राणघातक हल्लो जाल्लो आसा। हांव सगळ्यांत पयलू ह्या हल्ल्याचो निशेध करता, कित्याक जर अशे आमच्या गोंयाक लागून वावुरपी जे आसता तेंचेर जर अशे अटॅक जायत जाल्यार आमचे सर्वसामान्य लोकांचे कितें जातलें। आयज रामा सारकिल्ले अशे एक्टिविस्ट आमच्या गोंयांत भाव आसा, तांकां लागून आमचें गोंय खंय तरी मातशें सादारण आसा म्हणपाचें। तशेंच आमकां तरी पुरेपूर अनुभव आसा की रामा हो कितें तो। जेन्ना आमच्या हांगा खांडेपारांत भंडाऱ्याचो प्रश्न येयलो तेन्ना आमकां अशें जाल्लें, आमकां हात वयर करचें पडलेलें। जेन्ना आमकां रामा काणकोणकराचो सपोर्ट मेळ्ळो तेन्ना खंय तरी आमची चळवळ मुखार गेली आनी आमी थंय भिंजाल्ले आसा। हांव आमच्या सीएमा लागीं मागतां, हेजो कोण मास्टर मायंड आसा न्हू ताका बेगींतल्यान बेगीन धरून सगळ्या लोकांच्या मुखार एक्सपोज करचो। सीएम आमकां सदांच सांगता की भिवपाची गरज ना, भिवपाची गरज ना, भिवपाची गरज ना म्हणटा। हांव सीएमाक म्हणटा भिवपाची गरज ना जाल्यार हें तर कितें, हें कितें, हेजेर प्रशासनाचो कांयच हें ना काय कितें। सगळे लॉ एंड ऑर्डर कॉलेप्स जाल्ल्या भशेन जाल्लो आसा गोंयांत। तेन्ना सीएमान हेजेर लक्ष घालून सीएमा कडेन मागता हांव, हो कोण मास्टर मायंड आसा ताका बेगींतले बेगीन ताका लोकांच्या मुखार एक्सपोज करचो। तशेंच हांव देवा कडेन मागतां हे रामाक आमच्या बेगींतले बेगीन तेजें आरोग्य बरें जावन आनी अशेंच तेणी आमकां लोकां मदीं येवन लोकांक सपोर्ट करचो। आनी आमी हांगासर हे आयज जमलेले आसा आमचे सगळे एसटी भाव, तशेंच आमचे ओबीसी भाव सुद्दां आसा, ते आमी सदांच सगळे रामाचे फाटल्यान आसतले। जर आमकां रस्त्यार येवचें पडलें सुद्दां जाल्यार आमी आसतले। आनी हे सीएमान बेगीन धरचें तांकां, कित्याक जर फाल्यां लोक सगळे रस्त्यार येत जाल्यार तुमकां आडोवपाक जावचें ना। आयज रामा काणकोणकर हेजे 6 जाणांनी दिसा उजवाडाचेर हल्लो केलो आनी ताका मारले, हल्लो करून ताका मारले। आयज जर अश्यो गोश्टी घडपाक लागल्यो जाल्यार सरकारा कडेन हांव मागता की तेणी हे गोश्टीचेर चड विचार करचो। जर अशेंच आमच्या गोंयांत चालू उरलें जाल्यार फुडें अशी लोकांची दादागिरी गुंडागिरी चालूच उरतली। एकच शब्दांत सांगपाक सोदता की रामा काणकोणकराचो जो हल्लो जालो हो हेची हांव निंद करतां आनी अशें घडपाक जायना। हेचे खातीर हांव आमच्या सीएमा कडेन मागता की आमच्या गोंयांत जाती बांदवा खातीर कडेकोट बंदोबस्त करून कोणाचेर असो न्याय जावपाक जायना हेची तेणी काळजी घेवची। आनी रामा काणकोणकराच्या फाटल्यान